आणि आयचो जो आमचो मुद्दो आसा, जो इशू आसा तो मांडटा. काल एक व्हिडिओ पळयलो हांवें आनी प्लस एक उपक्रम जालो एक प्रायमरी स्कुलान. आनी त्या उपक्रमान जी ऑथॉरिटी म्हणजे जो टीचर आसा आनी तेज्याच बरोबर जी तेंची कमिटी आसता तेजो एक मनीस उलयतना आमच्या माणकुल्या भुरग्यांक म्हणजे त्या स्कुलान शिकपी जी भुरगीं आसा त्या भुरग्यांक तेणी एक टॅग दिलो मायग्रंट म्हणून. त्या टिचरानूय दिलो आनी ऑथॉरिटी जी आसलेली तेजो कोण अध्यक्ष आय डोंट नो, म्हाका तेजें नांव खबर ना, पण तांणी दिलो. सो म्हाजो एक प्रश्न आसा एज्युकेशन मिनिस्टराक, तुमी जे शिक्षक म्हणून प्रायमरी स्कुलांनी जे टिचर्स हो जो कोण मेल टीचर जो उलयतालो तेजे एक व्हिडिओय पळयलो हांवें एका चॅनलाचेर. ह्या टिचर्सांक तुमी कितें म्हणून ते स्कुलान नेमलेले आसा आनी खंयच्या बेजिसाचेर हे लोक तांकां मायग्रंट म्हणटात. म्हणजे खंय तरी म्हाका आयज अशें दिसून आयलें की हे असले जे टिचर्स आसा ह्या भुरग्यांची धाकट्या माणकुल्या भुरग्यांची छळणूक करूंक शकता, तांकां ते मारूंक शकता. आनी बोल्ड म्हणजे ते उलयता पळय त्या उलोवण्यात खंय तरी तिरस्कार दिसलो म्हाका. सो आयज ह्या तिरस्काराचो आनी जेंच्यांनी अपशब्द यूज केलो ह्या हेज्या खातीर हो प्रेस घेतला. आनी म्हाजी विनंती आसा सरकारा कडेन, हो जो प्रायमरी स्कूल मळार खोल्ली हेजो हो जो टीचर आसा हेका रोखडोच म्हणजे आतांच निलंबीत करचो. आनी असले जे नाका जाल्ले जे लोक आसा म्हणजे जेंकां खबर ना, आय डोंट नो तो कितको शिकला म्हाका खबर ना, पण जो शब्द ताणें यूज केलो हो आमच्या समाजाक आनी आमच्या सोसायटीक पटना. कितले वायट दिसता की एक भुरगे म्हणल्यार भुरगे आनी तांकां वयल्यान मायग्रंट भुरगे म्हणप जाल्यार एक शिक्षकान अशें म्हणप जाल्यार कितले वायट दिसता अशें. ना पळय वायट न्ही, खऱ्यांनीच लजेचो विशय हो. लज एज्युकेशन मिनिस्टराक लज, तेज्या शिक्षकांक न्ही. हो लज म्हणटा पळय हो सीएमाक लज. आमचे सारके मनीस गव्हर्मेंट स्कुलां प्रोमोट करपाक वयता कारण आमकां भितूर चड स्टुडंट्सां येयल्ली जाय. तेज्या खातीर आमचे वेगवेगळे प्रकल्प आसता, वेगवेगळे आमी उपक्रम राबयता. कित्याक हे भुरग्यांचे उदरगत जावची, ह्या भुरग्यांचे बरें शिक्षण जावचें. आमी पळयतना तांकां भुरगीं म्हणून पळयता. आनी दुसरी गजाल ते टिचर्साक इतकें कळना की ह्या देशाचेच भुरगे ह्या स्कुलांनी आसा. तेणी जो हो शब्द यूज केलो ते भुरगे बांगलादेश आनी पाकिस्तानांतल्यान येवंक ना हांगा. सो त्यांनी एक गोष्ट लक्षात दवरूंक जाय आशिल्ली, आपूण शिक्षक आनी आपल्याच शिक्षक म्हणजे आपल्याच स्टुडंट्सांक हांव कसो म्हणूंक शकता, आपल्याच स्टुडंट्साक मायग्रंट कसो म्हणूंक शकता तूं. आतां बारीक पळयत जाल्यार सरकारी हायस्कुलांनी सगळे कडेन चडशे भायलेच भुरगे आहा. म्हणजे गोंयांत रावतात ती पूण अशी भायले येता, गोंयची भुरगीं कोण वचनात. म्हणजे तांकां तेंच्यांनी कसो कितें हें ट्रिटमेंट दिवंक. हांव सांगता तुमकां पळय असले जर शिक्षक आसात न्हू तर ती भुरगीं फुडें वचून क्रिमिनल जातली. कारण हे लोक तांकां तेच शिकयतले. आमी कित्याक प्रोमोट करूंक भोंवता, आमी कित्याक वेगवेगळे उपक्रम, कारण ही भुरगीं शिकून खंय तरी बऱ्या कामाक लागचें म्हणून आमचो उद्देश आसता. म्हाज्या सारक्या खुबश्या लोकांचो उद्देश आसता. पूण असले शिक्षक ह्या भुरग्यांक क्रायम करपाच्या मार्गार धाडटा. ओके, आतां आमी पळयता की जे टिचरान म्हणलां की हांगा मॅक्झिमम हे स्कुलान जे आसा स्टुडंट हे मायग्रंटाचे हें जर डिस्क्रिमिनेशन जालेंच, पूण तुमकां अशें दिसता की खंय तरी पॉलिटिकल पार्ट्योय जे आज गोंयभर डिस्क्रिमिनेशन करपाक भोंवता जावं प्रचार करता, हेजो प्रभाव खंय तरी त्या टिचरांचेर पडला म्हणून ते अशें म्हणजे बाबा पळय अशें जर आसा तर हो शिक्षक म्हणून हेजी पात्रता ना खंयच्या भुरग्याक शिकोवपाची. कारण एड्युकेशनान तूं कितें शिकयता भुरग्यांक, तुजें सिलेबस आसा तें शिकय. तूं हे मायग्रंट हे वर्ड यूज करनाका. इट मिन्स तर तूं खंयचे तरी पार्टेक किंवा कोणाक तरी प्रमोशनाच्यो गजाली उलयता किंवा आय डोंट नो वॉट इज इंटेन्शन बिहायंड. पण म्हाका तरी इतकें दिसून येता असले जर शिक्षक आसात तर ही ल्हान भुरगीं केन्नाच शिकपाक पावची ना. कारण असल्या शिक्षकां खातीर ही शिकपाक पावची ना. आनी जे क्रायम गोंयांत वाडटा पळय आयज म्हाका खंय तरी दिसता असले टिचर हांकां रिस्पॉन्सिबल आसा.
सिलेबसाचो तुमी प्रश्न काडलो आज हे मुद्द्या वयल्यान असो प्रश्न येता की बाबा हे भुरग्यांक खरेंच तें स्टँडर्ड एज्युकेशन हे प्रायमरी स्कुलान मेळटा एक बेजीक हें जेणे करून एक बरो भुरगो एक फुडार व्हरतलो देशाचो गोंयांतलो असो प्रश्न पडटा. पळय कितकी तरी आमची बायल मनशां आसा. हांवें खुबशे स्कुलांनी आमी वयता आमी पळयलेलें आसा. फॉर एग्जाम्पल आमच्याच कुमारजुव्यानूच काय बरी शिक्षण दिता ह्या भुरग्यांक ती पळयनान बाबा हो भुरगो कर्नाटकाच्यान येयला, मध्य प्रदेशाच्यान येयला, बिहारच्यान येयला, दिल्लीच्यान येयला, गोंयाच्यान येयला, खंयच्यान येयला हो प्रश्न ती पळयनान ती पळयतान तो एज्युकेटेड कसो जातलो. आमच्या पर्यंत जे उपक्रम येता फक्त तांकां एज्युकेटेड करपाचे येता. पण म्हजो परत एकदां हें आसतलो तुजो प्रश्न बरोबर आसा पण असले शिक्षक हांकां काडून उडोवपाची गरज आसा कारण हे चुकीची शिकवण ह्या भुरग्यांक दिता जी म्हाका तरी नाका. आनी हांव आयज डिमांड करतां प्रमोद सावंता कडेन की असले शिक्षकाक ताबडतोब टर्मिनेट करचो जे भुरग्यां मदीं सुद्दां तिरस्कार निर्माण करतात. आयज जर हो तांकां मायग्रंट म्हणटा तर हो फाल्यां तांकां मारतलो, तेंची छळणूक करतलो, तेंची सतवणूक करतलो ल्हान ल्हान भुरगीं. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन असल्या नाका जाल्ल्या म्हणजे भ्रश्ट बुद्धीच्या शिक्षकाक काडून उडोवचो. आनी दुसरे वटेन जेन्ना आमी सर्व शिक्षा अभियान म्हणटा जाल्यार हे अभियानाचेरूय खंय तरी हो एक टिचर जो आसा जेणे हें डिस्क्रिमिनेशन केलां ताचेर हो कलंक आसा आनी हो सर्व शिक्षा अभियान मुखार व्हरपाक खंय तरी अडथळो असो दिसता. पळय तूं जर तो उलयता तो पळयत न्ही तर हें अभियान तेजे अभियानाचो ताका मिनींग खबर आसा काय ना देव जाणा. म्हणजे म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आसा हो मनीस जो आसा हो खंयचेच पात्रतेक फिट बसना. सो एकूच आन्सर आसा दिस मॅन इज नॉट फिट to call himself teacher. The way he had spoken yesterday, it is clearly we can see की हे शिक्षण अभियान आसा पळय हें खंय तरी कितके तरी पयस आसा ह्या मनशाच्या तकले पासून. सो तेजो प्रभाव हेजेर पडचो ना. हो फक्त भुरग्यांक तिरस्कार करपाक थंय येयल्लो आसा. तुमचो मिनींग कितें? बींग टीचर इज इलिटरेट को दिसता? येस म्हाका तर डाऊट आसा तो शिकला काय ना तो. कारण जो वे ही वॉज स्पिकींग तुका तर कळपाक जाय ते एका व्हिडिओर तुमी पळयात. कारण असले मनीस जर भुरग्यांक शिकोवपाक लागले तर भुरगे डेफिनेटली फुडें वचून क्रायमूच करतले. कारण क्रायम करपाची शिकवण हेच्या सारके टिचर्स दितात. म्हाजी मागणी आसा प्रायमरी स्कुलांनी जाता तितकी बायल मनशां टिचर म्हणून दवरची. कारण आयज जी शिकवण तेंच्या पासून जी भुरग्यांक गावता ती म्हाका दिसता हो टीचर 10 फावटी मरोन जितो जालो तरी दिवंक शकचो ना. सो एकूच रिजन आसा खोर्लीम मळार जो हो मेल टीचर कोण आसा ताका इमिजिएटली टर्मिनेट करचो. द वे दीस वर्ड इज एक्सेप्टेबल ना आमच्या सोसायटीनी. जाल्यार तुमी एज्युकेशन मिनिस्टर जो सीएम पोर्टफोलिओचेर आसा जाल्यार ताका तुमी लेटर दियात कितें? येस लेटर न्हू आनी ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव ताका सांगताय बी जर तूं इतक्यो तुमच्यो स्किमी राबयतात तर असले टीचर कित्याक दवरल्या जे भुरग्यांचे भविश्य इबाड करतले. तुम्ही स्किमी करतले सगळे करतले पण भविश्य कितें? तूं आयज जो आतां सपोज एक कुमार आसा एक मडकी करता तूं आकार दिता तीच मडकी जातली न्ही. हो टीचर हांकां क्रायम करपाक शिकयतलो. हांव तुका आतां सांगता द वे ही इज ट्रिटींग देम तो तांकां ते नजरेन पळयता की ते बाबा हांगसरले न्हू मायग्रंट हेजो अर्थ तो ते नजरेन तांकां पळयता. सो हो जो भेद आसा भेदभाव आसा हो टिचरांनी करचो न्हू. आनी जर टीचर कोण असलो करता तर तांकां इमिजिएटली टर्मिनेट करचो. आयज तुमच्या माध्यमांतून हांव सीएमा कडेन हेच मागता असलो टीचर हो इमिजिएटली टर्मिनेट जावचो. सध्या सरकारान तुमी बाजू धरल्या की सरकारी हायस्कुलांक भुरग्यांनी घालपाचें बरें एज्युकेशन दिवपाचें आनी आपूण कितें तरी हें करतलो हेचेर तुमचें कितें? सरकार करता पण हेंच्या सारखे जे टीचर असता पळय हे वाट लायता. म्हणजे हेतून कितें जाता सरकाराच्यो ज्यो बऱ्यो राबणुकी आसा पळय त्यो सुद्दां पाणयान वयता. सो हे स्वयंपूर्ण किंवा हे जे शिक्षण प्रकल्प सीएमान चालू केला आयज सीएमाक हांव उगडास करता हेजे सारके टीचर हे तुजे बरें काम आसा पळय ते पाणयान घालतले. सो हे कंप्लीट पाणयान वचून तुजें नांव घाण जावचे पेक्षा असले टिचरांक काडून उडय. बरे टीचर दवर आनी प्रयत्न कर सगळीं टिचरां प्रायमरी स्कुलान बायल मनशां हाडची. बिकॉज म्हाका बरो एक्सपिरियन्स गावला बरे भाशेन शिकयतात. कदाचित हो टीचर तांकां मिड डे मील सुद्दां दिना. म्हणजे तूं तिरस्कारान जर इतको पळयता तर त्या भुरग्यांच्या वांगडा तूं कितें करूंक शकता? फाल्यां तो तांकां मारूंक शकतलो मरे.
सो ह्या भुरग्यांक असले टिचरा पासून धोको आसा, त्यांच्या लायफाक सुद्धा धोका आसूंक शकता असले टिचरा पासून. सो हें कितें घडचे पयलीं ह्या टिचराक काडून उडोवचो. देव बरें करूं.